हाय देव बरो दिसता सगळ्यांक। हांव लॉरी ट्रॅव्हल्सो करीत भाशेन व्हिडिओ करता तुमकां उगडास करूंक। काणकोणच्या गांवांत पयलेच फावट एस्ते नोरोना येता ज्युनियर रिगनाच्या म्युझिकल शोक 25 तारखेर सांजेच्या 7:30 वाजता चावडी ग्राउंडाचेर उगडास करता। 25 तारखेर आबिर्लाचे ग्रेन कोंकणी म्युझिकल शो ज्युनियर रिगनाचो। हातून हांव गातार म्हणटा, म्हज्या सांगाताक एस्ते नोरोना गातार म्हणटा, नॉर्मन कार्दोजो आनी ताचे सांगाती बरे संगीत दितले आनी तुका सगळ्यांक कुशार बरी दवरूंक तुसर हावजी आसतली आनी हावजीचे मोल एका हजाराक 3 हावजी आनी इनाम आसा 7 लाख रुपया। 7 लाख रुपया टोटल अमाउंट। तुम्ही तुमचे नशीब पारकून तुझो त्या दिसा हो इनाम घेऊन वचो येता। 25 तारखेर सांजेच्या 7:30 वाजता ज्युनियर रिगनाचो म्युझिकल शो घेऊन एस्ते नोरोना ताचे बरोबर जायते फामाद कांतोनिस्ट हांवूय तातूंत भाग घेता। नॉर्मन कार्दोजो बरें संगीत वाजयता आनी फ्रेंड सर्कल ऑफ काणकोणा हांणी ऑर्गनायज केलेलो म्युझिकल शो आनी तुमकां उर्वेवरीत वेळ सारूंक हावजी आनी हेर जायत्यो कार्यावळी तुसर आसतल्यो। हांव लॉरी ट्रॅव्हल्सो ज्युनियर रिगनाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी वाट पळोवन रावता 25 तारखेर एप्रिलाची सांजेच्या 7:30 वाजता काणकोणा। सी यू देयर।